आराधन आराधन स्वादी sacramenta आराधन आराधन स्वादी sacramenta मुक्ती मोना कळत्या कळसा करतां तुका नमा मुक्ती मोना कळत्या कळसा करतां तुका नमा आराधन आराधन स्वाधीन sacramenta आराधन आराधन स्वाधीन sacramenta जीवितासो बुडो तू आमका मोगासो ग्रास तू भरतो आमच्या आत्म्यासो जीवितासो बुडो तू आमका मोगासो ग्रास तू आमच्या आत्म्यासो तुझो सांगाता शेताव तुझी कृपा लालेताव तुझो सांगाता शेताव तुझी कृपा लालेताव हर एक दिसा बघजाक तुका आमी अत्रेकताव हर एक दिसा बघजाक तुका आमी अत्रेकताव आराधन आराधन स्वाधीन sacramenta भक्ती मोना कळत्या कळसा करतां तुका नमा करतां तुका नमा संसाराचो उजवाड तूं काळोख धांवडावचो समाधानेचो प्रकाश पावचो संसाराचो उजवाड तूं काळोख धांवडावचो समाधानेचो प्रकाश पावचो तुका मेळूंक आशेताव आत्मीक सकत लालेताव तुका मेळूंक आशेताव आत्मीक सकत लालेताव हर एक दिसा भोगूंक शांती आमी अत्रेकताव हर एक दिसा भोगूंक शांती आमी अत्रेकताव आराधन आराधन स्वाधीन sacramenta भक्ती मोना कळत्या कळसा करतां तुका नमा करतां तुका नमा दोन हजार वर्सां आदीं कुड्ड्यांक दिश्ट दिल्लो तोंट्यांक सलाशें केल्लो मेल्ल्यांक जूक केल्लो जर पिडेस्तांक बरें केल्लो तो जेजू ह्या सक्रामेंतांत आमच्या समकार आमच्या मुखार हजर आसा वैजांचो वैज तो पिडेस्तां खातीर तो आयिल्लो आनी ताणें पिडा गोण केली
ताच्या गुण करच्या सक्तेन आनी दैवीक सक्तेन जायत्यांची पिडा ताणें काण सोडली, रोग ताणें काण सोडले, बरें केलें. मोगळा जेजू, ह्या घडये तुका आमी आराधन करता. वैजांचो वैज जावन तूं आमची पिडा शिडा तूं गुण करताय. तुजेर बावर्थ दवरून आमी आयल्या हांव जेजू हांगासर. तुज्या दैवी काकुळतीन म्हाका आनी आम्हा सोमेस्तांक गुण कर म्हणून व्हडा बावर्तान आमी आयल्या हांव जेजू. खंय खंय तावन लोक तुजे लागीं आयलो, तुवें एकच म्हणे तुज्या बावर्तान तुका बरो केलो. केदो व्हड बावर्थ तुजो म्हणून तुवें तांकां बरें केलें आनी गुण केलें जेजू. आज हांगासर त्याच बावर्तान ह्या पवित्र तळार आमी आयल्या तुज्या लागीं मागोवंक. हांगासर ह्या सर पिडेस्तांक, मालगाड्यांक, उतार प्रायच्यांक आनी कोणा पासत आमी मागता तांच्या पासत, कोणा पासत आमी मागोवंक आयल्या तांच्या पासत, कोणे आमच्या लागीं मागोवंक सांगलां तांच्या पासत, कोण हे विक्षण करता तांच्या पासत, कोणाक आमच्या मागण्याची गरज आसा तांच्या पासत, विविध पिड्यान कश्टांच्या बंदडेन बांदपासांचेर केल्ल्या पासत, नाना पिडेक वळख जाल्ल्या आमच्या भावंडां पासत आमी तुज्या लागीं मागता जेजू. तुजी खुशी वय जाल्यार म्हाका गुण करूंक जाता. तुका मोन आसा वय जाल्यार जेजू आमकां समेस्तांक गुण करूंक जाता. देखून तुका आमी आर्गां दिता, होगळाप दिता. हो बाग आमकां फाव केल्ल्या खातीर, हो अवकाश आमकां फाव केल्ल्या खातीर, ह्या तळार आमकां हांगासर आपयल्ल्या खातीर, ह्या घडये आमकां तुवें गुण करच्या खातीर आमी तुज्या लागीं लाले मागता. आमकांच आमी जेजूक समर्पण दिवया. आमची कश्ट, आमची पिडा, आमची दूख, आमची बेजाराय, आमचें सर्वस्व जेजूक समर्पण दिवया. जेजूच्या कुडी रावन बायसाची ती दैवीक सकत आपणावंक आमकांच आमी तयार करया आनी गीत गावच्या मरिफात ताका आमी आराधन करया. आयल्या बापा तुजे चरणी करचक स्तुती आराधन. आयल्या बापा तुझे चरणी करता स्तुती आराधन. देव तूं आमचो बोधयार सर्पण करता नमस्कार. देव तूं आमचो बोधयार सर्पण करता नमस्कार. हालेलुया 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 हालेलुया. देवाक जावं आर्गां आनी होगळाप हालेलुया आमच्या सोम्याक आनी आमच्या जेजूक. हालेलुया ताका मान आनी ताका स्तुती, हालेलुया ताका जावं होगळाप. हालेलुया आमचो वर्त देव तो, हालेलुया सत्यवान पदवेदार देव तो. हालेलुया ताची काकूळ तूं वर्ती जावन आसा, हालेलुया ताची पदवी वर्ती जावन आसा. जेजूच्या नांवान गुण करची सकत आमकां मेळो दी. जिवान जेजू हांगासर आसा. आमचे कश्ट संकश्ट तो जाणा, आमची पिडा शिडा तो जाणा. आमकां तो बरें करूं ह्या घडये. ताका जावं आराधन, मान, होगळाप आनी स्तुती. जेजू राया मोगळ इष्टा करता स्तुती आराधन. जेजू राया मोगळ इष्टा करता स्तुती आराधन.
सर्पण करता नमस्कार. थँक यू जीसस. जीवन आसाय आमच्या काळजात सर्पण करता नमस्कार. हालेलुया हालेलुया दाविदाच्या पुता जेजू या सक्रमेंटान हालेलुया तुका आराधन करचे भाग आमका फळ जाला. नाजरेताच्या जेजू, हालेलुया नाजरेताच्या जेजू, हालेलुया आम्ही तुका आराधन करता. हालेलुया आम्ही तुका हकलाप करता जेजू. तुका जाव मान आणि हकलाप जेजू. तुझी दैवी काकोत वाढवली या घडये. तुझी गुणकरची सकत वाढवली या घडये. तुझ्या पदवेन आणि सक्तेन आमचे त्यासरी पिढा गुण कर. हे जेजूच्या नावान आम्ही मागता जेजू. जेजूक जाव आराधन आणि हकलाप. नाजरेताचो जेजूच्या नावान दाविदाचो पूत जेजू आमचो क्रिस्त या घडये बळे करूंक. पवित्रत्म्या पारत्रिता करता स्तुती आराधना. पवित्रत्म्या पारत्रिता करता स्तुती आराधना. पवित्रत्म्या मजदारा करता स्तुती आराधना. पवित्रत्म्या मजदारा करता स्तुती आराधना. आत्म्यात रावताय कुरपेन भरताय सर्पण करता नमस्कार. आत्म्यात रावताय कुरपेन भरताय सर्पण करता नमस्कार. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನ ನಾಮದಲ್ಲಿ Hallelujah. ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಒಟ್ಟುಗೂಡಿದ್ದೇವೆ ಸ್ವಾಮಿ ಯೇಸುವೇ. Hallelujah. ನಿನ್ನ ನಾಮದಲ್ಲಿ ಜೀವಂತರಾದ ದೇವರು ನೀವು, ಪುನರುತ್ಥಾನರಾದ ದೇವರು ನೀವು, ಗುಣಪಡಿಸುವ ದೇವರು ನೀವು. ನಿಮ್ಮ ದೈವ ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ನಮ್ಮ ಎಲ್ಲಾ ರೋಗಗಳನ್ನ ಗುಣಪಡಿಸಿದ ಸ್ವಾಮಿಯೇ. सोमिया जेसू होगळप तुका मोच्या जेसू अर्गां तुका होगळप तुका मोगळ जेसू होगळप तुका मोच्या जेसू महिमा तुका मोगळ जेसू स्तुती तुका मोच्या जेसू होगळप तुका मोच्या जेसू स्तुती तुका मोच्या जेसू. अर्गान तुका सोम्या जेजू. वंदन तुका सोम्या जेजू. आराधन तुका सोम्या जेजू. हर्षितां तुका सोम्या जेजू. वंदितां तुका सोम्या जेजू. ये मोगळा जेजू आमचे खातीर पुनर्जीवन जावन या सक्रमेंतांत तूं कोरोसू हजर आसाय. संवसाराच्या अखेर पर्यंत तुमच्या संगत आसा म्हणून आमकां तुवें सांगलाय. भूमी आनी अंतराळ नाश जातलें, म्हजी उतरां नाश जावची नात. ह्याच उतरा प्रकार
प्रापक तू आमच्या मध्ये तू आमचे मध्ये हांगासर हांगासर या पवित्र सक्रामेंटांत या पवित्र सक्रामेंटांत बरोच हजर आसाय म्हणून आम्ही पातयेत हांव जेजू तुका स्पिरितान बावडताच्या स्पिरितान आमकां पळोवचे हे बाग तुवें फावो केलाय आमचे कस दुख आमची पिडा शिडा तुका समर्पित हांव हे मोगळा जेजू तुझ्या दैवीक काकुळतीन तुझ्या दैवीक सक्तेन आमची बिरमत पाव आमकां गुण कर तुझी गुण करची सकत आमचेर वाळय या घडये आमी तुका आराधन करता वंदन करता आराधन करता होय मोगळा जेजू आमचे सर्वस्व तुका समर्पित तुझ्या गायांक समर्पित तुझ्या कडवळांतले वामतीतली झर कुरपेची झर गुण करची झर आमचेर वाळय आमच्या मोगाच्या मनशांचेर आमच्या पिडेस्त बावंडांचेर आमी कोणाची जतन करता तांचेर तुझी कुरपेची झर वाळय हे म्हज्या जेजू आमचे बिरमत पाव हे दाविदाच्या पुता जेजू आमचे बिरमत पाव हे दाविदाच्या पुता जेजू या संसाराचे बिरमत पाव एक ना अनेका पिढ्यांत हो संसार कष्टात आसा हो लोक कष्टात आसा तुझी खुशी वय जाल्यार तुका मन आसा वय जाल्यार तुका गुण करूंक जाता तुझ्या दैवीक सक्तेन तुझ्या दैवीक काकुळतेन आमची बिरमत पावन आमची पिडा घाण सोड या खातीर तुका आराधन फावो तुका मान फावो तुका होगळा फावो हालेलुया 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 लुकासो वांचेल अध्याय 4 वळ 5 तावन 6 उपरांत देवसरान ताका वयर उबारून व्हेलो आनी एका किण्या भितर संवसाराची सर्व राजा दाखोवन म्हळें ह्या सर्वांचो अधिकार आनी ताचो वैभव हांव तुका दितां कित्याक हो अधिकार म्हजे स्वाधीन सोडला म्हाका खुशी आसा ताका हांवें तो दिवयेत सैतान ताची राजवट चलयता मात्र न्ही ताच्या सांगती देवसरांक चलवणी लाभलेल्या मनशांक ताच्या हातोटीक हाडटा देव आदामाच्या अविधेयपणा वरवीं जाल्ले उगडापण आनी उणेपण पुना निर्माण करूंक काकुळतीन भरल्या देवान ताच्या पुता जेजूच्या विधेयपणान संपूर्ण केलें देखून मोगाच्या भाव पिढीन करिंतकारांक बरयल्ल्या त्या पत्रांत आमी वाचता अध्याय 15 वळ 50 आनी 4 तावन 50 आनी 6 ह्या विनाशी कुडीन अविनाशीपण आनी हे मरणवंत कुडीन अमरपण नेसलेल्या वेळार पवित्र पुस्तकाची ही सांगणी घडोवन येतली जैतान मरणाक गिल सोडलें हे मरणाक खंय आसा तुजें जैत हे मरणाक खंय आसा तुजी कूस पाताकस मरणाचें कूस नियमशास्त्र पातकाचें बळ मोगाच्या भाव भयणीनो सोम्या जेजूक आराधन करूंक हांगासर आमी आयल्या आज दैव जेजूच्या दैवी काकुळतीच्या ह्या फेस्ताच्या ह्या वेळार प्रत्येक तरान ह्या नोवेनाचो इरादो घेवन पिडेस्तांचो मोग आनी तांची जतन ह्या विशयाचेर नियाळ करूंक आमी हांगासर पयल्यान आराधन करूंक आसा सोम्या जेजूची दैवीक सकत आपणावन ताची गुण करची सकत आपणावन ताची काकुळत आपणावन बरें जावंक आमी मागोवंक आसा त्या खातीर तयाराय गरजेची
बावडता असले मात्र मनीस गुण जाले. जेजूच्या आंगार पडले कोणी गुण जावनात. बावडतासून ती कानान कान स्त्री कितलीशा महिला पयस चलोवन जेजू लागीं आयिल्ली. पूण जेजून म्हळें मेजार आसलो उंडो काण सुण्यांक दिवचो समाने. पयलें हांव आयलां जुदेवा खातीर, जुदेव बरें जावं देत. पूण त्या स्त्रियेन कितल्या महिला पयस आपल्या धुवेक बरें नातलें, धूव पिडेत आसली. पूण तिणें म्हळें मेजार तावन पडिल्ले उंड्याचे कुडके ती सुणी खायनात गे. जेजून तिचो बावडतो पळयलो. तुज्या बावडतान केदो व्हड तुजो बावडतो स्त्रिये म्हणालो जेजू, तुज्या बावडतान तुजी धूव बरी जातली. त्याच घडये त्याच वेळार तिची धूव बरी जाली. जेजू आज आमचो बावडतो पळयता मोगाच्या भाव भयणीनो. आज ह्या घडये आमी ह्या वेळार हांगासर आमी बावडतान आयल्या. फाटल्या दिसांत हांव येता. ह्या पवित्र जाग्यार आमी जायते फावटी येता. देवाची काकूळट मागोवन येता. कितल्या महिला पयस तावन तो शतापती आयिल्लो, सरदार आयिल्लो. जेजून तांचो बावडतो पळयलो. शतापतीचो साकोर म्हणालो, म्हजो साकोर बरो ना, एक खबर सांग, एक उतार सांग. कशें हांव म्हज्या साकरांक कामांड करता, आदेश दिता, ते आयकतात. तशेंच तूं म्हाका आदेश दी, हांव आयकतां. म्हज्या घरा भितर येवंक हांव योग्य न्हय, एक उतार सांग. जेजून ताचो बावडतो पळयलो. केदो व्हड तुजो बावडतो म्हणालो, तुजो साकर बरो जातलो. सरदाराच्या पुताकी जेजून बरें केलें. कितलेशे महिला पयस तावन आयिल्ले, अन्य जातीचे ते, जुदेव न्हय आसले ते, जाल्यार खंय खंय तावन आयिल्ले, बावडतान आयिल्ले. पूण एक स्त्री जैनाची तिचो गोवानी ती पयस तावन बॉम्बेची हांगा खंय ते पयस खंय रावतात. त्या स्त्रियेक हुशार नातलें देखून पतीन गोवान अन्य जातीची ती बायलेक आपोवन हाडलें. ह्या जाग्यार हाडल्यार बरें जाता म्हणून मस्त वखदां तिका केल्लीं, मस्त डाक्टर लागीं व्हेल्लें. आनी तांच्या धर्मा प्रकार, तांच्या नियमा प्रकार जायते तांणी मागणें, आराधन आनी कितें पुरा केल्लें. जायती पुजा केल्ली आसा. जाल्यारय बावडतान जेजू लागीं ती आयिल्ली. म्हज्या लागीं म्हणलें, आमी पयस तावन आयल्या फादर, बावडतान आमी आयल्या, विश्वासान आयल्या. कोणेक आमकां सांगलें हांगा बरेंपण जाता म्हणून. एक फावटी बरें जाल्यार पुरो. आनी स्त्रियेचो बावडतो आनी त्या दादल्याचो बावडतो. दादल्यान त्या स्त्रियेची जतन केल्ली. दादल्यान त्या स्त्रियेचो मोग केल्लो. जायतीं वखदां केल्लीं, जायत्या दात्यार लागीं व्हेल्लें, जायत्या तांच्या देवा लागीं व्हेल्लें, जायतो मोग केल्लो, जायती जतन घेवन त्या दादल्यान आपोवन हाडलें. आनी विश्वासान बावडतान ह्या जाग्यार बरें जाता म्हूण चिंतून बॉम्बे तावन आमी आयल्या फादर. जैनांची ती. आनी सुमार वेळ मागणें केलें. दिंब्यार पडली ती. दादलो रडतलो. ताच्या दोळ्यान तावन आपल्या पत्नी खातीर, पत्नीचे पिडे खातीर, पत्नीचे आशिल्ल्या त्या आश्वस्त खातीर ताच्या दोळ्यान तावन दुकां देंवतलीं. एक फावटी म्हजी बायल बरी जाल्यार पुरो. तांचो बावडतो पळोवन म्हाका खुशी जाली. वेलाच्या मजतीन सोम्याची काकूळट मागोवन तांचे पासत हांवें मागलें, मस्त मागलें. तांचे भक्त, तांचो बावडतो पळोवन खुशी जाली.
खंडीत जावन जेजू बरें करता म्हणून म्हाका भोगलें. उपरांत मागणें जाल्या उपरांत सरपडोन दिमी घालन सरपडोन पांयां पडोन ती गेली. मोरये लागीं वचून सक्रामेंत जेजू आलता इगर्जे लागीं वचून सरपडोन ताणें मागणें केलें. आनी फकत थोड्या दिसांनी परत ती फाटीं आयली. फाटल्या 8 वर्सां तावन ती स्त्री कश्टांतली. थंय तावन आयल्या उपरांत कलमाडी तावन गेल्या उपरांत तिच्या जिवितांत बरेंपण सुरू जालें. उजलास भोगलो तिका, खुशी भोगली, परत आयली. मागीर तांणी 1 म्हयनो रजा एक्सटेंड केली. रेतेरेक आयली, नोवेनाक आयली, मागण्याक आयली, पयस तावन आयली. दीस वेता वेता तिच्या जिवितांत बदलावण सुरू जाली. बरेंपण जाल्लें बरें जालें. परत्याक टेस्ट करता आसतना 80% ती गूण जाल्ली. पळया मोगाच्या भाव भयणीनो, हो तुजो भावार्थ. उठोंक जायनासल्या तिका आतां चलचें बळ मेळिल्लें. तुजो भावार्थ सोडलो. जेजू ते भावार्थ त्या मोरयेतें आसो मान तिची ससाय व्हरते. आनी तांणी खबर दुसऱ्यांक दिली. तांणी खबर हेरांक दिली. दुसरी आयली. जेजून म्हळें त्या गेरेनाजराच्या त्या जाग्यार एक देंवसार लागलो मनीस आयिल्लो. त्या देंवसार लागिल्ल्या मनशाक जेजून गूण केले आनी सांगलें, मातेवाच्या वांजेलांत आमी वाचता, वच तुज्या याजकाक दाखय. पयलें वचून याजकाक दाखय, उपरांत तुज्या कुटुंबाच्या घरा वच आनी खंय वचनाका. आनी हांवें बरें केलें म्हूण कोणाक सांगनाका, पूण एक मात उडासतवर ही खबर तुज्या घरच्यांक सांग. तुज्या घरच्यांक सांग. सर्वेस्परा देवान तुज्या देवान तुजें तें काकूळट दाखयल्या म्हणून तांकां सांग. कितें व्हडलें उतार पळया जेजूचें. पयलें तुज्या घरा सांग वच आनी तुज्या घरच्यां कडेन अशें सांग, सर्वेस्परा देवान तुजेर काकूळ दाखयल्या. ही खबर ताणें सगळ्यांक सांगली. कित्याक जेजूचो पाटलाव करता म्हूण तो आयलो. नाका तूं वच, पयलें घरा वच, जेजून म्हळें. आज मोगाच्या भाव भयणीनो, देवान आमचेर जायते अजापां केल्यात, जायतें बरेंपण केलां. जायते अजाप तो करता. आपली काकूळ तो दाखयता, आपली दाया तो दाखयता. ताची दाया, ताची काकूळट एक कल्पीत न्हय, इमॅजिनेशन न्हय, स्वाभाविक, नॅचरल. ताची दाया, ताची काकूळट एक इमॅजिनेशन न्हय, एक आमच्या मोतीचें चिंताप न्हय. हें नॅचरल, हें स्वाभाविक, हें वास्तवीक जावन आसा. त्या स्त्रियेतेय त्या गोवातेय जेजून दया दाखयली. जेजून दया दाखयली त्या स्त्रियेतेय. जेजून दया दाखयली त्या दादल्यातेय. तांची बिरमोत तो पावलो, ताचो भावार्थ पळयलो. तांणी संपूर्ण तरान सरेंडर जाल्लें पळयलें आनी तांकां गूण केलें. सासवा तितलो भावार्थ आसून कुवाळ्या तितलो भावार्थ जाल्ल्या कांय प्रयोजन ना. दुबाव आसल्यार कुवाळो तितलो दुबाव आसल्यार कांय प्रयोजन ना. जेजू आमच्या काळजाचे आत्रेक आशा सगळें जाणा. ते विधवीच्या पुता थंय पळया, जेजून दया दाखयली. जेरिको तावन तो वेता आसतना लुकाच्या वांजेलांत आमी वाचता, मरणाचो पुरशांव येतलो आनी ती स्त्री रडतली, इतले रडतली, कित्याक तिचो एकलोच पूत मरण पावलो. ती विधव जावन आसली. तिचे रडणें पळोवन जेजूचें काळीज बिरमोतीन भरलें. देवाचें उतार म्हणटा, जेजूचें काळीज बिरमोतीन भरलें. जेजू म्हणालो, रावा, तरणाटो मरोवना. जायरसाच्या दुवेक ताणें तेंच म्हणलें, ती मरोवना, ती न्हिदल्या. जेजून त्या तरणाट्याक म्हळें, उठ. त्याच घडये मरण पावलो, तरणाटो उठलो.
जेजून त्या पिडेस्ता ते मात्र नाही मरण पावल्या त्या तरणाट्या ते तो बिरमत पावलो तिचे रडणे पळोवन तिचे दूख पळोवन तिचे आकलास पळोवन तिका कोणी नातिल्लें पळोवन तिची जतन घेवची कोणी नातिल्लें पळोवन तिका कोणी नातिल्लें पळोवन जेजूचे काळीज बिरमतीन भरलें. आज जायतीं जाणां आसात, जायत्या जाणांक पळोवंक कोणी नात. जायत्या आमच्या घरांनी पिडेस्तांची जतन करूंक पिडेस्तांचो मोग करूंक कोणी नात. आसल्यार पळयनात आमी होम नर्स दवरता. होम नर्साची गरज पडल्यास सोमा हांव दुरसाना जायचे, कित्याक आमच्या मोगाच्या मनशाची जतन आमी करता. आमचे वरवीं जायना थोड्या फावटी आमी होम नर्स धरता, जायचे. पूण मोगाची जतन जेजून केली. जेजू बिरमत पावता. पिडेस्तांची जतन करचे, पिडेस्तां ते मोग दाखोवचे वर्ते जावन आसा. दया दाखोवची. जेजून दया दाखयली. प्रत्येक तरान पिडेस्तां थंय दया दाखयली, ताची जतन काडली, ताचो मोग ताणें केलो. ताचें कल्पीत न्ही. देखून जेजूची काकूळट वर्ती जावन आसा. किर्तन आमकां म्हणटा ताणें अपराध पुसून काडले, तांची फातकां ताणें बक्षिलीं, पिडेस्तांक ताणें गूण केलें, ताचो जीव पोंडांतलो ताणें राखलो, नितीचो मुकुट ताणें तांकां घालो. पळया जेजू देवाचे उतार म्हणटा आमकां ताणें तांचो जीव पोंडांतलो राखलो, तांचो पोंडाक कसो जाल्लो जीव राखलो, पोंडांतलो जीव ताणें उखल्लो. पिडेस्तांक ताणें बरें केलें, अपराधांक ताणें सुटका दिली, दया दाखयली. आज आमी मोगाच्या भाव भयणीनो, आमची भावंडां जायतीं जाणां पिडेस्तां आसात. मस्त जाणांक म्हाका बेजार जावचें आसा. म्हणजे लागीं आडतात हांगातावन तिशींतावन पयसतावन हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम ऑटिझम पिडेंत मस्त जाणां आमचे भुरगीं आसात. ऑटिझम, हायपर एक्टीव आनी MNDP, शिरांची पिडा, उखलूंक जायना जाल्ली. एका घरांत 2 जाणांक ऑटिझम आसा. पयले भुरग्याक आसा, दुसऱ्या भुरग्याक तांणी ट्राय केलें, दुसऱ्या भुरग्याक ऑटिझम. कशें कंट्रोल करचें? बापूय गांव काम सोडून रावला, बायली काम सोडून रावला, दोगांय परगांवांत जाल्लीं. आज तांची गत आमी देवाक विचारचें, देवा खंय आसा हितून? ह्या भुरग्यांक कशें कंट्रोल करचें? 1 मिनीट तांकां बसोंक जायना, भायर भितर धांवतात तीं. आनी एक भुरग्याक खाळ जाता म्हूण कळना. देवा तूं दया दाखयना गे. पूण तीं म्हणटात मोगाच्या भाव भयणीनो, फादर आमी देवा खातीर सगळें खाणेता. आमी देवाक सवाल करना फादर, कित्याक ही भुरगीं दिल्याय म्हणून, कित्याक तुवें अशें केलाय म्हणून आमी विचारना. आमी मोगान तांची जतन करता, मोगान तांकां पळयता फादर. वय जाय की मोगाच्या भाव भयणीनो, इतले आपुरबायेन त्या ऑटिझम आशिल्ल्या भुरग्यांक ती पळयतात, तांची जतन करतात, तांचें सर्वस्व तांणी आवय बापायनी त्या भुरग्यां खातीर दिलां. हांवें चिंतलें देव काकूळदार, ह्या आवय बापायनी ह्या घोव बायलांनी आपल्या भुरग्यां खातीर इतली दया दाखयल्या, इतली काकूळट केला. तांकां एक संतोश म्हणोंक ना, तांकां एक खंय वचोंक ना, मीस ना, मागणें ना, खंय वचोंक ना. मीस आवाजाचें जाल्यार ह्या बापायन घरा रावचें, बायल्यान वचचें, कामाचें आयकनात, खंयच्या काजारा फंक्शनाक वचोंक ना. इतली मोगान ती जतन करतात क्रिस्ता खातीर, सोम्या खातीर. जायत्या जाणांच्या घरांनी अशें आसा मोगाच्या भाव भयणीनो. पिडेस्तांची जतन करची, पिडेस्तांचो मोग करचें, वर्ते भाग म्हूण आमी चिंतीचे. जायत्या जाणां कडेन पळय, एका घरा गेल्लो, तांच्या घरा आपयलें, बिजापूरच्यांक दवरलां. बिजापूरचीं आसात, तिच्या आंगार गेल्लें कळना कांय. मस्त तिची जतन करची कोणी नात, मोग करची कोणी नात. देवा म्हळें हांवें, अशें आसा मस्त कडेन.
उदकाडे गेल्लें कळना, मूत गेल्लें कळना, पळयतली ती गत ना. मोगान जतन करची कोणी नात, मोग दिवची कोणी नात. पूण आज आमी देवाक आर्गां दिवया. आमची वडिलां जावं आमची भाव भयणी जावं आमची भुरगीं जावं मंदिर आसात तांची जतन करचें व्हरतें भाग देवान आमकां फावो केला. पूण तशें जायना जावं म्हणून आमी मागचें व्हरतें जावन आसा. देवा तुज्या काकुळतीन एक बरें मोर आमकां दी देवा म्हणून आमी मागता. आज पळोवंक कोणी नात, जतन घेवची कोणी नात. कश्ट चड जाल्यात. कितल्या जाणां आमची भाव भयणी मांद्रेर आसात आज गायी पडोवन आसात, रुवां पडोवन आसात, जायती तांची जतन करतात. उदकाचे बेड्ड ना खोले घालून आसात, खोल्यार न्हिदेला. देवाची काकुळट गरज आसा मोगाच्या भाव भयणीनो. आज आमी मागाचे देवा लागीं इतलेंच की बऱ्या मरणाची कृपा आमकां दी, बऱ्या मरणाची कृपा आमकां दी म्हणून देवा आमी मागा जाय. बरें लांब हांव दी देवा वय. आमकां गोत्तून आमच्या हातांत ना, देवाच्या हातांत आसा. देव केदळ आमकां आपयता आमी नेणाव. जायते फुडें आमी म्हणचे आसा सडन मेल्यार बरें मन देवान फावो केलां. वळवळे कश्ट ह्या संवसाराचे वशाक पातकाक पिडेक पडनातले बरें म्हणून. पूण आमी मागाची इतलेंच आमच्या थाबेन दिल्ल्या भावा भयणीची मोगान जतन करचें तें भाग व्हरतें जावन आसा. हाचे की व्हरतें भाग दुसरें ना. तर मोगाच्या भाव भयणीनो ह्या आराधना वेळार आमी मागोवंक जाय. सोम्या लागीं आमी मागया आमची पिडा गूण कर. कितले आमचे लागीं ग्रेस्तकाय दुडू स्थान मान आसूं दी, एक पिडा आयल्या गेल्यांच. पूण देवाची काकुळट, देवाचो मोग, देवाची भिरांत आमचे तें आसल्यार आमकां देव खंडीत सण घालचो ना. आमचो देव मेल्ल्यांचो न्हय, आमचो देव जिव्यांत हाडल्यांचो. आमचो देव जिव्यांचो. अब्रामाचो देव तो, इजाकाचो देव, जाकोबाचो देव तो मेल्ल्यांचो देव न्हय, तो जिवान जाल्ल्याचो देव आमकां आज जेजूच्या पुन्हा जिवांतपणा मार्फत भरवसो उदेला. आमच्या क्रिस्तांवपणाक एक अर्थ आसा, आमच्या धर्माक एक अर्थ आसा, आमच्या वैयक्तीक जिविताक एक अर्थ आसा. जेजू जिवान जाल्ल्या मार्फत आमचे सांगाता तो आसा. जेजून म्हणे हांव वेचें बऱ्या पडटलें, हांव वेता म्हज्या बापाच्या घरा आनी परत येता. कितली बरोवचीं उतरां जेजून सांगल्यान. ही काकूळ दाखयल्या, जेजून दया दाखयली, जेजू बिरमो दिसली, जेजू रडलो. हे सगळें आमी देवाचे उतार आयकता. जेजू रडलो, लाजार मरलो पवलो पडून जेजू रडलो. जेजू आमची बिरमोत पावचो ना गे. आज ह्या संवसारांत आयिल्ले कश्ट पिडा शिडा पळोवन जेजू संतोश भोवत गे. कितले लोक मरतात, कितले भुरगीं मरतात, कितले युवा जाण मरतात, कितले अवघड अवचित मरणां जातात. देव संतोष पावता गे ना. देवाची काकुळट आसा. ह्या सगळ्या गणिता फाटल्यान आमचेर आयिल्ली अनवरां, आमचेर आयिल्ली पिडा, आमचेर आयिल्ली अवचित अवघडां देवाची सकत आसा, खंडीत आसा. हे म्हजें म्हजो अनुभव. हर एका गणिता फाटल्यान जेजू हात आसा हो म्हजो अनुभव. अस्कत आमी अस्कत जाता. मुस्तुपडी आमचे बावडतात आमी अस्कत जाता. मुस्तुपडी आमचे बावडतात आमी दंडळटा. देवा तुवें कित्याक केलें, कित्याक कशें केलें. देवा म्हणलें सवाल हांवेंच विचारले आसा. पूण एकच आदार, हर एका गणिता पडल्यान जिवान जेजूची सकत आसा. हर एका गणिता पडल्यान जिवान जेजूची हात आसा. हर एका गणिता पडल्यान जिवान जेजूची काकुळट आसा. मोगाच्या भाव भयणीनो, देखून जेजून म्हळें एक कोप शेळें उदक दिल्यार पुरो, दया दाखयल्यार पुरो, ताचो प्रतिफळ हांव तुमकां दितलो. प्रतिफळ दितलो. आज आमच्या पिडेस्तां न्हय, आमच्या भावनांत आमी दया दाखयता, तांची जतन करता, ताचो मोग करता. म्हज्या भुरग्यां बाळां उदेशी म्हाका जतन मेळटली. आज म्हज्या आवय बापायक, म्हज्या भाव भयणीक आमी पळयता. म्हजी भुरगीं बाळां म्हजोय मोग करतलीं, म्हजी जतन घेतलीं. देव काकूळ दाखयतलो. हाचे व्हरतें भाग बेसांव दुसरें ना. कितलीं जाणां वेतात पिडेस्तांक पळयलें म्हणून, SVPची, कातोलीक सभेची आनी खंयची पिडेस्तांक पळोवंक गेल्ल्या, प्रायवंतां पळोवंक गेल्ल्या म्हणून पट्टी करून सांगता 10 जाणां पळयलें, 12 जाणां पळयलें. ते नांवा खातीर न्हय, ते भोगणां आसाचे, म्हज्या काळजांत येचे. पिडेस्तांक पळोवन तांचे लागीं उलोवंक, तांचें म्हणलें कोण्णी नातलें, उलयलो, तांच्या माथ्यार हात दवरलो, तांच्या हात धरलो, तितल्यान पावता. मोगाच्या भाव भयणीनो, जायते पड वेतात SVPची, लिजनाची पिडेस्तांक पळोवंक गेलीं म्हणून.
ताचो मोग करचें, ताचें जतन करचें. आमची भयण आसा तिच्या घराक कोणूच ना, ती भयण सदांय येता त्या पिडेस्ताक न्हाणयता, त्या पिडेस्ताक न्हाणोवन सदांय फाटी येता. आजच्या की वर तें भाग दुसरें ना. देखून आयचो इरादो पिडेस्तांचो मोग आनी पिडेस्तांची जतन आमी करया. मोगाच्या भाव भयणीनो, तांचे ते आलक्ष दाखोवचें न्हय, तांकां तिरस्कार करचें न्हय, तांकां नफरत करचें न्हय. जर तर जेजूची दया आमी दाखयता, कशी जेजून दया दाखयली, काकूळ दाखयले, म्हणून ताणें म्हज्या नांवार एक कोप शेळें उदक दिल्यार पुरो, ताचो प्रतिफळ तुमकां मेळटलो. दया इल्ली दाखयता, वस्त म्हणना जेजू, इल्लीशी दया दाखयले. ती दया काकूळ पुरपूर नासतना जायते पडी आमच्या घरान आमी पुरपुरता, पुरपुरण सेवा करता, पुरपुरण आमच्या आवय बापायक, आमच्या मांद्रेर आशिल्ल्यांक आनी कोणी आशिल्ल्यांक, बेड्डार आशिल्ल्यांक ताची शुश्रूषा करतना पुरपूर नाकात. पण आमची गत कितें आमी नेणा. देखून दया दाखोवचें वर्तें जावन आसा, काकूळ दाखोवचें वर्तें जावन आसा. पिडा देव दिना, पिडा गूण करता देव, देवाची सकत आसा. देखून आमी मागोवंक जाय आयच्या दिसा देवाची काकूळ तो आमकां मेळचे खातीर ह्या घडये सरेंडर जावन आमचेंच एक गीत गावच्या मरिफात आमी मागया. पयल्यान आमी मागया देव आमकांय बऱ्या मरणाची कृपा दिवच्याक, आमचे ते आशिल्ले पिडा गूण करचे खातीर, आमकां मांद्रेरपणान अशें वळवळ नाशें, ती 3 म्हयने 4 म्हयने 4 वर्सां 2 वर्सां वळवळ नाशें, कसलीच आर मार पडनाशें, आमच्या ब्रेन हॅमरेज जायनाशें आनी खंयचेच रितीन कोमार आमी वचनाशें, आमच्या हात पांयांक बोळ मेळाशें, आमच्या शिरांक आनी हाडांक बोळ मेळाशें, खंयचेच रितीन आर मारिनाशें. आमकां आमच्या पांयांत मरता पर्यंत आमचें काम करूंक दिसपडतें काम करूंक सोलोन वचोंक, जेजू मरी झुजे म्हणून मरोंक देव आमकां फावो करिशें. अवचित अवघडांत जावन देवान आमकां राखून व्हरशें, अपायांतले देवान आमकां राखून व्हरशें, दुश्टकाय दुस्मनांत हांव राखून व्हरशें. मागया देवाचे काकूत मागया, बरें मरण आमी मागया. आमकां जाय तितलेंच मोगाच्या भाव भयणीन जिवीत पुन्हा जिवान जेजू आमकां मेळ्ळा आज, पुन्हा जिवान जेजू आमच्या संगात आसा. ताची काकूळत व्हरती, ताची काकूळत व्हरती जावन आसा. 40 दीस तो दिश्टीक पडलो. हाच्या की व्हरती रुजवात कितें जाय. 2 जाणां दिश्टीक पडलो, 5 जाणां दिश्टीक पडलो, 11 जाणांक दिश्टीक पडलो. शांती तुमकां म्हणालो, समाधान तुमकां म्हणालो. हाच्या की व्हरतें बाग काले जाय. निराशल्ल्या त्या मसलीन मेळो ना म्हणून गेल्ल्या त्या सिसांक ताणें मुळें वचोन तुमची जाळ उजव्या कुशीन वचया जिवान जावन. तोमासाक म्हळें तुजे हात म्हज्या हातूंत घाल, बोटान तुजी हात म्हज्या हातांत घाल, तुजे हात म्हज्या कडवळ्यांत घाल. पातयेंक केलें ताणें, बरोवच येवंक केलें. आज आमचे मदें तो आसा, संवसाराच्या अखेर पर्यंत तुमचे सांगात आसा. म्हणून जिवान जेजूच्या नांवान आमी कितेंय मागता, कितेंय काम सुरू करता, कितेंय ताच्या जिवान जेजूच्या नांवान आमी आशेता, काकूळत मागता, खंडीत तो दिता. जिवान जेजूच्या नांवा कितली सकत आसा. खंयच्याच धर्मांत हें न्ही, ओटारे लेजंड न्ही ते. जेजू जिवान जाल्ली साक्ष आमी हांगासर आसा. नांतर जेजू जिवान जायनातलो जाल्यार तेंत ताका मरणांतलो पोंडांत दवरलो, तो उठानातलो जाल्यार आमच्या बावडताक अर्थ नातलो. आज आमकां बरोवसो मेळ्ळा. आज आमकां एक आमच्या क्रिस्तांवपणाक बरोवसो आसा. आमी जिवच्याक एक अर्थ आसा, आमच्या जिविताक एक अर्थ आसा. कित्याक जिवान जेजू ह्या सक्रामेंतांत आसा. हो बावार्थ आमचे मदें आसा. इतल्या जाणां मदें तो आसा, हांगासर तो आसा. आमचे ती तो काकूळ दाखयता, आपली दैवीक काकूळ तो दाखयता. आज आमी मागया संवसारार आयिल्लें कोरोना तो निवारूंक. आनीकी वाडते आसा. 1.5 वर्सां जावन आमी कितल्या अडचणेंत आसा. एक भायर भितर वचोंक ना. कितले आमची भुरगीं कश्ट ते आसात, कितें पुरो जाते आसा. देवान काकूळ दाखयल्यार एकच फरक गूण करूं जाता. ताणें मोन केल्यार पुरो. त्या बत्सैदाच्या तळ्या लागीं त्या 38 वर्सां जावन आसलेल्या पिडेन त्या मनशान इतलेंच सांगलें, तुका मोन आसा जाल्यार म्हाका गूण करूं जाता. आज म्हजें आनी तुजें सवाल इतलेंच जेजू लागीं, तुका मोन आसा जाल्यार, तुका खुशी आसा जाल्यार म्हाका बरें करूं जाता. आमच्या मनशांक बरें करूं जाता. आमच्या घरांत पिडेस्त आसा तांकां बरें करूं जाता. ह्या संवसारांत येवची पिडा शिडा गूण करूं जाता. आमकां पिडा येनातल्या बरी तुजे दयेन काकूळतेन रेजिस्टन्स इम्युनिटी पावर दिवन आमकां बरें करूं जाता. तेंच आमी मागया. आमचे पातकां आमी वळखुया, बक्षणे मागया. देवाची कृपा जोडूंक आमचे आमी अस्कत काय कितें आसा ती देवा मुखार हाडया.
मोजी खुशी नाही जेजू तुझी खुशी जेसू मोजी खुशी नाही जेजू तुझी खुशी जेसू हांव कांय नाही जेजू सर्वच तो म्हजो जेसू हांव कांय नाही जेजू सर्वच तो म्हजो जेसू मोजी खुशी नाही जेजू तुझी खुशी वय जेजू मोजी खुशी नाही जेजू तुझी खुशी जेजू तुका गुण करूंक जाता जेजू म्हजी पिडा ही म्हजी कॅस्तीची पिडा खंयच्या खंयच्या पिडेंत हांव कश्ट जाता म्हजी भाव भयणी कश्ट जातात म्हजी घरची कश्ट जातात जायती भावंडां कश्ट जातात जेजू म्हजे आवय बापूय कश्ट जाता जेजू तुजी खुशी वय जाल्यार आमकां गुण करूंक जाता तुज्या पदवेन गुण करूंक जाता जिवान जेजू तुज्या लागीं मागता हांव एक भक्त तूं सर्वसक्त जेसू हांव एक भक्त तूं सर्वसक्त जेसू अस्कत हांव बोलवंतो म्हज्या जेसू अस्कत हांव बोलवंतो म्हज्या जेसू म्हजी खुशी गे जेजू तुजी खुशी जेजू म्हजी खुशी न्हय जेजू तुजी खुशी जेजू हांव तुजी शेळी तूंच म्हजो गवळी जेजू हांव तुजी शेळी तूंच म्हजो गवळी जेजू तूं म्हजी वाट तूंच म्हजें जिवीत जेजू तूंच म्हजी वाट तूंच म्हजें जिवीत जेजू हांव एक पातकी तूं म्हजो रक्षक जेजू हांव एक पातकी तूं म्हजो रक्षक जेजू पिडेन म्हज्या येसुवे गुण कर सोयीस तूं दाविदाच्या पुता जेजू म्हजी विरमत पाव जेजू पिडेन म्हज्या नाजरेताच्या जेजू म्हजी पिडा गुण कर सोयीस तूं जेजू नाजरेताच्या जेजू म्हजी खुशी न्हय जेजू तुजी खुशी वय जाल्यार जेजू आमची आनी हेर एकल्याची पिडा तुवें गुण करूंक जाता जेजू तुजी खुशी जेजू हांव कांय न्हय जेजू सर्वस्त म्हजो जेजू आमचो बावर्थ चडय जेजू ह्या बावर्थांत म्हाका बरें कर हांव कांय न्हय जेजू सर्वस्त म्हजो जेजू धुळीतावन आयलो धुळीगांव पाटी वेता धुळीतावन आयलो धुळीतावन पाटी वेता तुजे कुरपे हांव जियेता येसुवे ओ लॉर्ड जीसस तुजे कुरपे म्हाका गुण कर जेजू म्हज्या जेजू आमची आनी हर एकल्याची पिडा गुण कर म्हजी खुशी न्हय जेजू तुजी म्हज्या मोगाच्या मनशाची जतन करूंक म्हजी खुशी न्हय ताचो मोग करूंक म्हाका कृपा दी जेजू तुजी खुशी जेजू कितलोसो लोक मांद्रेर वळवळटा बेठार आसा कधीत आसा पिडेत आसा तुजी खुशी वय जाल्यार गुण करूंक जाता हांव कांय न्हय जेजू सर्वच तो म्हजो जेजू
जेजू तुझी खुशी जेसू एक घडी भरची चूक पळया त्या आकुडलेल्या हातात सोतोर नाटो त्या परिजेवामध्ये त्या शास्त्रीमध्ये त्या जुदेवामध्ये साबताच्या दिसा जेजू बरें करता की म्हणून जेजूचेर दिश्ट घाल नासलो जेजूचेर भिरमोतपरीन दिश्ट घाल नासलो तो आकुडलेल्या हाताचो तरणाटो आज म्हजी आनी तुजी दिश्ट जेजूचेर घालया केन्ना हांव म्हजी भिरमोतीची दिश्ट जेजूचेर घालता तेन्ना तो काकुळतीची दिश्ट म्हजेर घालता भगवंत पावस्तिनाक जेजून इतलेंच म्हळें कोण म्हजे थंय भिरमोतीची दिश्ट घालता तांचेर हांव म्हजी काकुळतीची दिश्ट घालतलो हे मोगळा जेजू आज एक ना अनेक रितीच्या कश्टांत आनी पिडेंत हांव आसा जेजू म्हजे भोंवती जायतो लोक पिडेंत आसा म्हज्या घरान जायते जाणां पिडेंत कश्टाता जेजू एक भिरमोतीची दिश्ट तुजेर घालता आसतना एक काकुळतीची दिश्ट म्हजेर आनी म्हज्या भोंवती हांगासर आसलेल्या पिडेस्तांचेर आनी ह्या संवसाराचेर आस्पत्रेंत कितलोसो लोक पिडेंत आसा जेजू तुजी खुशी वय जाल्यार गूण करूंक जाता तुका मन आसा जाल्यार गूण करूंक जाता जेजू आमच्या पातकां खातीर न्हय पगार तुजेर दवरल्या बावडता खातीर आमच्या पातकां खातीर न्हय जेजू तुजेर दवरल्या बावडता खातीर आमकां आनी हेरांक आनी सगळ्यांक गूण कर म्हाका आनी म्हज्या पावंडाक मोगाची तांची जतन करूंक कृपा दी जेजू कितलोसो हजारो लाखां लोक पिडेंत आसा कितलींशीं भुरगीं वळवळतात कितलेशे युवा जाण कश्टातात कितलेशे प्रायस आमची पावंडां कितलेशे वर्सांत जावन पिडेंत आसा जेजू तुजी खुशी वय जाल्यार जेजू वय जाचो वयच तूं कुड्ड्यांक तुवें दिश्ट दिली तोंड्यांक तुवें सलशें केलें मेल्ल्यांक तुवें जीव केलें तुजी भिरमतीच्या दिश्टीन तूं भिरमत पावलोय आमची भिरमत पाव ये जेजू आमची भिरमत पाव तुझी दैवी काकूळ तुझी गुण करची सगळ्यात भाई सरून या घडये कशे त्या 12 वर्सांत कस्तोच्या त्या स्त्रीक केन्ना तुझी गुण करची सगळ्यात भाई सरली गी तुझ्या आंगाच्या वस्तूच्या तेगेक आपुडल्यार हांव बरी जातली तो बावडता ती बरी जाली जेजू आज त्याच बावडत्यान आमी आयले हांव तू बरें करताय गुण करताय तर आतां ह्या घडये म्हजी आनी आम्हा सोमेस्ताची पिडा गुण कर कोणा पासत आमी मागता ताची पिडा गुण कर हे दाविदाच्या पुता जेजू कशे त्या पेत्रुणांनी जुआवन सांगले की त्या सिनगोगा लागीं देवळान त्या पिडेस्ताक आमच्या लागीं दिवंक तुका कांय ना पूण नाजरेताच्या जेजूच्या नांवी हांव सांगता उठ आनी चल आज ते आपोस्तलांच्या मजतीन त्या तुझ्या आवयच्या मोरयेच्या मजतीन भगवान पाद्रे पियोच्या मजतीन भगवान फ्रांसिस आसिसीच्या संत भक्ताच्या मजतीन आणि मागण्यान जेजू आता या घडये आमची आनी हेरांची पिडा गुण कर आमी फरमायता आमी मागता उबे रावया या घडये आमचे पासत आमी मागया हेरां पासत मागया संवसारा पासत मागया सोम्या काकूळ तुमची कर सोम्या काकूळ तुमची कर मंगळा जेजू या घडये आमी एक नाने करे तिच्या पातकाच्या वसांत आसा आमची काकूत कर तुवें जाकोबाच्या पत्रांत आमी वाचता कोणी तुमचे मध्ये पिडेस्त आसा जाल्यार
तो याजका कापो दी याजक ताका तेलान माको दी ताजी पातकां बगसत तेन्ना पिडा गूण जातली म्हणाय तुवें जेजू आमची पातकां बोगस एक ना अनेक रितीच्या पातकाच्या वोसांत आमी आसा सवयीच्या पातकांत आमी बुडोवन गेल्या आमची पातकां नितळ कर म्हण मागता हांव क्रिस्ता काकुळट कर Krista kakult kön. जायते ह्या संवसारार गुन्यांव आसा भ्रष्टाचार आसा अन्याय आसा अनित आसा नाना तरांची पातकां आसा जेजू पातकाचो वचो सोडून गेला पातकाचो बरो सोडून गेला तांच्या पातकां खातीर हेरांच्या पातकां खातीर हेरांच्या गुन्यांव खातीर आमच्या भोंवती आशिल्ल्या पातकां खातीर आमच्या दुस्मानां खातीर आमी मागता हांव तुजी खुशी वय जाल्यार ती पातकां नितळ कर आनीकय पातक आसा जाल्यार ते धुवन काडन ह्या संवसारार येयल्ले कोरोना आनी मारेकार पिडा नाना तरेची पिडा तूं काण सोड म्हणून तुजे लागीं आमी मागता हांव ह्या पातकाचे बगसणे मागता हांव क्रिस्ता काकूत कर Krista kakult kön. आमचे भोंवती आनी आमी हांगासर आसा आमची समेस्तची पिडा तूं गुण कर पातकां नितळ कर आमच्या मनांत आसली चिन्ना मोती ती पिडा आमच्या आत्म्याचे घाय राग द्वेष हगे मोसर हे सगळे तुझ्या आमोलीक रक्तान धुवन वचो दी एका पवित्र आत्म्याच्या काळ्या रुपान नितळ काळीज आमकां दी त्या काळजांत तुजो आत्मो घाल एक बरें काळीज रचून दी देवा एक बरो आत्मो रचून दी देवा म्हूण आमी मागता हांव देखून सर आमच्या पातकाचे बोगसाणे दी खंयची आमी पातकां केल्ली म्हजी आनी हेरांची आमा समेस्तची पातकां तूं बगशी तुजो कायदो मोडला तुजो उपादेश मोडला तुजे तावन पयस गेल्ले हांव हेरांची आमी जतन करूं ना हेरांचो मोग करूं ना जायत्या पातकांत आमी आसा म्हजे स्वार्थ हांवें पळयलां ह्या खातीर बगसणे मागता हांव सोम्यांक काकूत कर Somia kakult kön. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूंक आमची पातकां बगसून आमकां सासणाचें जिवीत फावो करूंक Amen. ह्या विशेष मागण्यांत आराधनांत सांता भक्ताची मजत मागून संवसारार आयिल्ली पिडा शिडा गूण जावंक आमचेर आयिल्ली पिडा शिडा गूण जावंक हेरांची पिडा शिडा गूण जावंक मांद्रेर आशिल्ल्यांची पिडा शिडा गूण जावंक बऱ्या मरणाची कृपा मेळोवंक आस्पत्रेंत कश्टांतल्यांची पिडा गूण जावंक नाना तरांची वोकात नातिल्यांची पिडा गूण जावंक नाना तरांचे गुन्यांव खातीर वळवळतेल्या पिडा शिडा गूण जावंक अपाय अनवार अवचीत मोर्न निवारूंक वारे वादळा गडगड्यात हांव प्रकृतीच्या विकोपात हांव निवारूंक देवाची कृपा संत भक्ताची मजत आमी मागया भगवंती मोरये Ama pasot भगवंती देवाचे माये Ama pasot kön. भगवंत मिंगेला Ama pasot भगवंत रफायला भगवंत गब्रिएला भगवंत पाद्रे पियो भगवंत फ्रांसिस आसिसी भगवंत रीटा भगवंत क्लैरा भगवंत परपेचुआ भगवंत अग्नेसा भगवंत फेलिसिटा भगवंत निकोलसा भगवंत कत्रीना भगवंत पेद्रो आणि पाउलो भगवंत अग्नेसा भगवंत जुआं वांजलिस्ता भगवंत जुआं पाउतिस्ता भगवंत स्टेपना भगवंत सेबेस्टिनी भगवंत अगोस्तिनी भगवंत क्रिस्टोफरा भगवंत समेस्त देवाच्या दुतानो भगवंत समेस्त मार्तीनी भगवंत देवाच्या मार्तीरानो भगवंत देवाच्या बाळकानो तुझे लागीं मागता हांव आयक आमकां तुझे लागीं मागता हांव आयक आमकां आमची पिडा शिडा गूण कर म्हणून आमकां बरें कर म्हणून आमच्या मोतीची पिडा गूण कर म्हणून आमची मोतीची बेजराय गूण कर म्हणून आमच्या आत्म्याचे गाय गूण कर म्हणून आमचे कुडीची पिडा गुण नाना तरांची पिडा म्हजे तावन काण सोड म्हणून तुझ्या आमोलीक रक्तान म्हजी पिडा गुण कर म्हणून तुझ्या आमोलीक घायांनी म्हजी गाय गुण कर म्हणून म्हज्या घरांत कश्टोंच्या हर एका पिडेस्तांक गुण कर म्हणून म्हज्या घरांत कश्टोंच्या हर एका पिडेस्तांक गुण कर म्हणून आमच्या घरांत आसलेल्या पिडेस्तांक बरी भलायकी दी म्हणून आमच्या भुरग्यां मळांक तूं आशिर्वाद दी म्हणून संवसारार आयिल्ली पिडा गुण कर म्हणून ह्या कोरोना
कोरोना व्हायरस आता निवार म्हणून तुझे लागे मागता या वाईट कोरोना मागता. व्हायरस पैकी निष्क्रिय कर म्हणून तुझे लागे मागता फावो वाईट ते मागता. वोकात या पिडेक लागून दी म्हणून तुझे लागे मागता फावो वाईट ते मागता. वॅक्सिनेशन सगळे घेऊन ही पिडा काणसोड वचून दी म्हणून तुझे लागे मागता तुझ्या वाईट मागता. आमोलीक रक्तान ही पिडा काणसोड तुझे लागे म्हणून मागता वाईट आमच्या मागता. भोवती असलेली पिडा काणसोड तुझे लागे म्हणून मागता वाईट तुझ्या मागता. आमोलीक रक्तान आमच्या वयली पिडा काणसोड तुझे म्हणून लागे मागता अवचित वाईट अवघड आपायांतले आमकां निवार म्हणून तुझे लागे मागता बऱ्या वाईट मरणाची मागता. कृपा आमकां फावो कर तुझे म्हणून लागे मागता बऱ्या वाईट मरणाची कृपा आमकां फावो कर तुझे लागे म्हणून मागता बरी वाईट भलायकी मोतीक समाधान तू आमकां फावो कर तुझे लागे म्हणून मागता वाईट पातका विणे कुरपेन जिवोंक आमकां बोळ आनी घटाय दी म्हणून तुझे लागे मागता वाईट आमकां बावडता तांकां मागल्लें पावो कर तुझे म्हणून लागे मागता तुझी वाईट खुशी मागता. वय जाल्यार आमकां गुण कर तुझे म्हणून लागे मागता तुझी वाईट खुशी मागता. वय जाल्यार आमकां आनी समेस्तांक बरें कर तुझे म्हणून लागे मागता तुका वाईट मन मागता. आसा जाल्यार आमकां बरें कर तुझे लागे म्हणून मागता वाईट तुझ्या मागता. दैवी काकुळतीन आमकां बरें कर तुझे म्हणून लागे मागता वाईट निवार मागता. आमकां येसोम्या निवार आमकां निवार आमकां येसोम्या निवार आमकां येसोम्या. सर तरेच्या अवघडांतले निवार आमकां सर येसोम्या. तरेच्या आपायांतले निवार आमकां सर येसोम्या. तरेच्या अवचित मरणांतले निवार आमकां सर येसोम्या. तरेच्या दुष्टाकायांतले निवार आमकां सर येसोम्या. तरेच्या दुस्मनाच्या हातांतले निवार आमकां सर येसोम्या. तरेच्या विकाळ कसांतले निवार आमकां सर येसोम्या. तरेच्या वारे वादळांतले निवार आमकां सर येसोम्या. तरेच्या भुंयकामणांतले निवार आमकां सर तरेच्या येसोम्या. गडगड्यांतले निवार आमकां सर येसोम्या. तरेच्या दुष्टाकायांतले निवार आमकां सर येसोम्या. तरेच्या पितीसपणांतले निवार आमकां सर येसोम्या. तरेच्या दुबावांतले निवार आमकां येसोम्या. एक घडी भर आमी मौनपणी मागया पवित्र आत्म्याच्या स्पिरितान आमी बरोवंक हे दैवीक मंदिरांत येवच्या हर एकल्यांक बरेंपण मेळोवंक बावार्थान आमी बरें जावंक आमचे दोनी हात आमच्या हाताच्या अर्द्याचेर दवरया म्हणजे काळजाच्या आत्रेक आशा जेजूक पेटोवया म्हजे पासत पेल्या पासत हेरा पासत आमी मागया पवित्र आत्म्याचें गीत गावन पवित्र आत्म्याची सगत आमी मागया Y pavitra rosara hane kurpechi bandara bori kalsa tuchi rasna yekaramka tuchi templa तुका तर म्हणटात पराकली तूं तेणे देवाचे उची तूं केण मोगाचे सजिवी उसो आत्म्या तेल गंगपी तूं ते बासावणे बापाचे बोटाच्या उज्या हाताचे दिवन सायबा तुजी साथ देणी दितय आमकां जीप समसनी कसय मोगामच्या काळजांनी पेटय घुसवाट सर्वेश्व्यांनी पयस कर कुडीची अस्तकाय आत्म्याक आमच्या देबोर करताय नावडाय सर आमच्या दुस्माना दिसो कसाय आमच्या दिसा सज्जाक आमी वायटा करपाक तूं मुखार व्हर
आमचेवा तुवे सायबा आमकां दिवची वळख बापाची पोताची आनी तुजी पवित्रात्म्याची वळख सांसे त्रिनाथीची आनंद सर्गार देवा हे पवित्र आत्म्या या सर्वांचे तुझा आत्मा दान जीव कोणसो आत्मा बरें करसो आत्मा जिवीत दिवचो आत्मा सकाळ दिवचो आत्मा बरें करसो आत्मा जतन घेवचो आत्मा धाड तुझी सकाळ देवान येऊ दे भरपूर मापा देवान येऊ दे सगळ्या कापडाने बरें कर तुझ्या सत्तेर बरें कर जेजू येशू mighty power of Jesus touch with the mighty power let the power of spirit come upon them Lord touch them with the mighty power Lord let your spirit give them healing power give them healing power hala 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 shira hala bala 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 Jesus mighty power of Jesus heal us with the mighty power Lord Jesus with the mighty power shira hala bala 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 mighty power of Jesus heal them touch touch them power Lord give us your spirit Lord hallelujah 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 mighty power Lord thou be the mighty power Lord आज आमका गुण कर जेजू संसारातली पीडा खाण सोड जेजू पीडास्ताची जतन करच्या बरे कर जेजू सगळ्यांका आशीर्वाद दी जेजू तुझ्या आवयकडे बरे कर जेजू तुझ्या नावार बरे कर जेजू या संसारातली पीडा शिडा खाण सोड माझी पीडा हेरांची पीडा सगळ्यांची पीडा संसाराची पीडा दुश्मनाची पीडा खाण सोड बरे कर जेजू या घडी हालेलुया येशू mighty power of Jesus touch them with the mighty power rise them with the mighty power hallelujah hallelujah आपण जेजू येशू हकरा आपण गुण कर तुझ्या नावान बरे कर हालेलुया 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 येशू दाविदाच्या पुता जेजू माझी आणि समजताची माझ्या आवडीची समजताची पीडा गुण कर जेजू आमच्या बरोबरचे कार्य बऱ्या तऱ्हेने जाऊ दे तुझ्या बरोबर जाऊ दे दुष्ट काय वाईट सत्य खोटे सत्य देऊन चालू सत्य भस्म कर जेजू सैतानाचे फळ मानवणे सैतानाचे फळ मानवणे सैतानाचे फळ मानवणे सैतानाचे फळ मानवणे कॅन्सर पीडाचं take away all the pains to the power of the resurrection Lord take away all the pains to the power of the resurrection Lord touch them with the mighty power anoint them with the mighty graces hallelujah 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 shira hala bala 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 hallelujah yes with the mighty power heal us Lord गुण कर जेजू आमका बरे कर जेजूच्या नावान बरे जाऊ जेजूच्या नावान सगळं येऊ दे बोलवा सगळं जीवन जेजू आमची बिरमात पाव म्हज्या नेहराची पिढा कोण कर सगळ्याची पिढा कोण कर जाऊ दे तुझ्या नावावर बरे करतेले बरे कर जाऊ दे तुझ्या करते डाक्टरांचे नर्सांचे आस्पत्रेचे समेस्तांचे आशीर्वाद कर हालेलुया नमन मोरी कृपेन भरलेले स्वामी तुझे सांगता स्त्रिया भितर तू सदैव सदैव फॉर जो ख्रिश्चन जेजू भाग्यवंती मरिया देवाच्या माई आम्हा बापूया गावात विनंती आता आणि आमच्या माणसाच्या बोलैकच्या माया वेलंकणी सैबिणी पाद्रे पियो भगवान फ्रांसिस आसिसी तुमचे दोन्ही हात जेजू चेर उडया कशे बत्ती मेहमान हात उभारून मागले तुझी खुशी होई जाल्यार म्हाका बरें करूं जाता बेस्ताच्या तळ्या लागी आशिल्ल्या त्या मनशान तुका गुण करूंक जाता म्हणून ताणें हात उबारले सातापतीच्या साकराक बरें करच्या खातीर सातापतीन हात उबारले तुझी काकूळ दी देवा म्हणून मागया जेजू लागी तुमचो भावार्थ या घडये
जेजूची दैविक सगळ्यात तुमच्या हाताने येऊ दे. हे तुमचे हात नाही बगर जेजूचे हात जाऊ दे. जेजूची गुण करची सगळ्यात तुमच्या हाताने येऊ दे या घडीये. ये जेजू या बिरमत पावया तुझ्यात परजेचे गुण करची सगळ्यात जेजू दी. दाविदाच्या पुता जेजू म्हणजे बिरमत पाव. नाजरताचे जेजू म्हणजे बिरमत पाव. आमची आणि हेरांची बिरमत पाव. मोगाची जतन करतेल्यांची मोग करूंक म्हाका कृपा दी. पिडेस्ताची साखरी करूंक म्हजे हात सयेव दी. हे म्हजे हात पिडेस्ताची जतन करूंक. हे म्हजे हात म्हज्या भाव भयणीची जतन करूंक. हे म्हजे हात पिडेस्तांक आपडूंक आनी गुण जावंक ती सकत दी जेजू. म्हजे हात पवित्र कर. हे म्हज्या हातांनी तुजी गुण करची सकत येऊ दे. हे म्हज्या हातांनी तुजी दैवीक सकत येऊ दी. पिडेस्तांक आपडूंक म्हज्या आवय बापायक म्हज्या भाव भयणींक कोणाची हांव जतन करता ह्या हातांनी गुण करची सकत येऊ दे. हे हात म्हज्या माथ्याचेर दवरया. जेजूचे हात जावं दीत. दैवीक सकत मेळों दी. गुण करची सकत तुमचेर येऊ दी. जेजूच्या आमलीक रगा तुमच्या माथ्याच्या केसात पायाच्या लक्ष्यापर्यंत शिरा शिराने हाडा हाडाने संद संदाने कणा कणाने वळो दे. हे हात जेजूचे तुमच्या नाही. तुमची सगळी पिढा गोणसाव. हे हात तुमच्या सगळ्या कुडीक माथ्यात पायांपर्यंत तुम्ही ते पुसा. सगळी पिढा तुमची गोणसाव. ಯೇಸುವೆ ನಿನ್ನ ರಕ್ತದಿಂದ ನಮ್ಮನ್ನು ತೊಳೆದು ಶುದ್ಧೀಕರಿಸಿ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರಿಂದ ಗುಣಪಡಿಸಿ ನವ ಸೃಷ್ಟಿಯಾಗಿ ಮಾರ್ಪಡಿಸಿ. देमी घालया. जेजूचो आशीर्वाद घेवन शाक आमकां आमी तयार करया. आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर पिडेस्त भावंडांचेर कोणा पासत मागता तांचेर आनी प्रत्येक तरां संवसाराचेर जायत्या आस्पत्रांचेर आश्रयांचेर पिडेस्तांक जतन घेवच्या हर एकल्यांचेर जायते आश्रय आसात जतन करतात तांचे मोगान. आमच्या कोवेंतांचेर आमच्या मॉनेस्टांचेर सर्वांचेर पिडेस्तांची जतन घेतल्यांचेर आशीर्वाद मेळोवंक आमी मागया. येथ्या ओडा सक्रामेंता सष्टांना मान करूया. उर्मिला त्या रूपा बोतला नव्यो रीती आदार्या. सर्वोन्वेच्या अस्कत्विश्या बाबाताचे मोल दिव्या. जसे बापा तसेच पुता उल्हासाणी स्तुती जा. पदवी महिमा सस्ता सस्ना एका स्थळ्या हसिता. तुका दोघांच्या स्पिरिता समासमी नावाडता. प्रार्थना तुझ्या ये देवा विचित सक्रमेंता काल तुझ्या कष्टांचो उडास तुवें आमचेर सोडलाय. या भोव पवित्र मिस्तरांक आमी मान करतना तुजे कुडी सारको दैवीक सकत आमचेर आपणाव. गुण करची सकत आतां ह्या घडये आमचेर आमा समेस्तांचेर आमच्या पिडेस्त भावंडांचेर तांची जतन करून तांचो मोग करूंक ती कृपा आमकां आनी आमा समेस्तांक ह्या संवसारार आयली पिडा शिडाक गुण जावन मालगड्यांचेर अवतार प्रायांचेर आमा समेस्तांचेर तुजे आशीर्वाद घाल. जो जी त्या राजवड चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन.